स्वागत करता. व्हेरी शॉर्ट नोटिसीचेर तुमकां हांगा आपयले, कारण निवडणूक जशी लागीं येता तसे वेगवेगळे राजकीय पार्टी आरोप प्रत्यारोप सुरू करतात. आम्ही ठरयले भारतीय जनता पार्टीन युती करपाक जाय आणि म्हणून आम्ही केंद्रीय नेतृत्वा कडेन उलयले आणि एक दीस हांवें प्रेस कॉन्फरन्स घेवन हांवें सांगिल्लें की आमी लोकल पार्टी बरोबर युती करपाक तयार आसात. आणि त्यानंतर मागीर आमच्यो ज्यो कारण उलोवप जें आसा तें स्पेशली आमी उलयनासले, आमचे केंद्रीय नेतृत्व, आमचे जे निवडणुकीचे गोंयचे प्रभारी आसात देवेंद्र फडणवीस जी हांचे तांचे बरोबर उलोवणें जातालें, मेळप जातालें. आनी हें सगळें जाल्या नंतर केन्ना तरी एक दीस गेल्या आठवड्यान ही जो अनैसर्गीक युती ही डिक्लेअर एमजीपीच्या नेत्यांनी केली आणि तांच्यांनी टीएमसी बरोबर आपले संधान मारले. त्याच्यावरय आमची प्रतिक्रिया काय नसली, कारण आम्ही म्हणटाले कारण तांकां संवय आसा. गेल्या वेळार लोकसभा निवडणूक ज्या वेळार जाल्ली, बाय इलेक्शन आणि लोकसभा ह्या दोन्ही निवडणुकीच्या वेळाचेर तांच्यांनी काँग्रेसी बरोबर युती केली आणि त्यानंतर त्या युती तांच्यांनी करून सुद्धा त्या वेळार 4 बायपोल इलेक्शन जाल्ली विधानसभेची. त्याच्या भितर शिरोडा, पणजी, म्हापसा आणि मांद्रे आणि 2 लोकसभा, उत्तर गोवा, दक्षिण गोवा. विधानसभेतल्या 4 पैकी 4 ज्यो विधानसभेच्यो निवडणुका जाल्यो तातूंतल्यो 3 जाग्याचेर भारतीय जनता पार्टी निवडून आयली आणि एमपी इलेक्शन जे जालें लोकसभेचे त्याच्या भितर 2 वयल्यान एक आमी एकाचेर निवडून आयले. साउथ गोवा सीट आमी थोड्या मतांनी हारले. त्या वेळाचेर काँग्रेस आणि एमजीपी हांची युती आसली आणि त्यामुळे आमकांय खबर आसली, कारण आमी पब्लीक परसेप्शन आशिल्लें की युती जावं जाय म्हणून आमी म्हणलें ठीक आसा करपाक जाय. पूण हाचे हेतू हो नासलो की आमचें काम खंय कमी आसा काय कितें, कारण भारतीय जनता पार्टीचें काम हे 40 मतदारसंघांनी काम चालू आसा. आमचें ऑर्गनायझेशन स्ट्रक्चर थंय उबें आसा आणि एमजीपीचें हें तशें तो उमेदवार त्या भागातलो म्हणजे त्यांचे संघटन म्हणजे त्यांचे ऑर्गनायझेशन अशा पद्धतीची ते असतात. कारण एमजीपी आती एमजीपी उरुना, आता ही एमजी जी आसा ती ढवळीकर ब्रदर्स प्रायव्हेट लिमिटेड कंपनी जशी असता तशा पद्धतीची एमजीपी आसा आणि त्या लागून तो वेगवेगळे स्टेटमेंट करपाक लागिल्लो आसा. तेणे हांव मुद्दम विचार, कारण तेणे म्हणलें की आमी त्यांच्या उमेदवारांची खंय पळवा पळवी करता. आता ज्या लिडराक आपले उमेदवार निवडणुकी पयलींच जर सांबाळपाक कळना जाल्यार निवडणूक जातकच कशी सांबाळटलो हो पयलो प्रश्न आसा. एखाद्याक जर शेत रोवपाचें जालें तें सांबाळपाची कुवत नासत जाल्यार तेणी शेतूय रोवचें न्ही अशें म्हाका दिसता. आनी ताका लागून तेणें जें म्हणिल्लें आसा की आमी जाल्या कारण आजच्या पेपराचेर हांवें पळयलें त्याच्याच उमेदवाराचो हांगा स्टेटमेंट आसा. काल तो पेडण्या गेल्लो, तेंच्यांनी सांगिल्लें आसा कारण ही अनैसर्गीक युती आसा. काँग्रेसी बरोबर युती केली जाल्यार कदाचित थोडेशे तांकां व्हडलेशें दिसनासलें, पण टीएमसी बरोबर युती, वेस्ट बेंगॉलच्या टीएमसी बरोबर युती केल्या कारणान तेंचे उमेदवार जे आसात ते अस्वस्थ आसात आणि म्हणून तांकां थंड करपाक लागून ते भियेतात ही आपली वोट जी आसा ती आपल्याक मेळटली काय कितें, कारण टीएमसी बरोबर अलायन्स केल्या कारणान कदाचित आमची मतां वयतली आनी बीजेपीक मेळटली काय कितें हो संग्राम तांच्या भितर निर्माण जाल्लो आसा. आनी तेंच्या हांणी सांगिल्लें आसा हांगासर की लोकांची समजूत घालपाक लागून सुदीन ढवळीकर काल पेडण्या गेल्ले म्हणून लोकांक समजोवपाक. आता म्हाका दिसता कितल्या लोकांक समजायतले ते पळोवचें पडटलें, कारण टीएमसी बरोबर जी अलायन्स आसा ही अलायन्स गोंयच्या कोणाकूच आवडना. कारण टीएमसी कितें करता, वेस्ट बेंगॉलाक तशा पद्धतीचे हिंदूंचेर अत्याचार करता. वेस्ट बेंगॉलाक निवडणूक जातकच तांच्यांनी कशा पद्धतीन थंयच्या भारतीय जनता पार्टीच्या कार्यकर्त्यांची जाळपोळ घरां जाळी, तांकां जिवंत मारले वेगवेगळ्या पद्धती. हांव तुमकां सगळ्यांक सीडी दिवपाचो आसा आणि प्रेझेंटेशन जालें जाल्यार टीव्हीचेरूय दाखयतो कशा पद्धतीन ते जाळपोळ आणि एंटी हिंदू टीएमसी करता तें दाखयतलो. आनी ताका लागून ते अस्वस्थ आसात, कारण सुदीन ढवळीकर बंधूंनी एलायन्स जी केल्ली आसा ती प्रोटीन आमचे विटॅमिन एम तांकां सगळ्यांक जाय म्हणून केल्ली आसतली हांव मानता. पण त्यामुळे ते लोकांक संबंध लोकांची ताका पाठिंबो ना, लोकांचें समर्थन ना.
काँग्रेसी बरोबर अलायन्स केली तेव्हा लोक इतले चवताळूंक नासले, पण हांच्या बरोबर युती करतना ते चवताळलेले आसात. काल हांव प्रेस कॉन्फरन्स पळयतालो, कारण तांकां स्वता प्रेस कॉन्फरन्स सांगच्या पयलीं जय श्रीराम ही घोशणा दिवची पडटा. हें दुर्दैव आसा, कारण तांकां सांगचें पडटा आमी हिंदू विरोधी ना. हांव अशें म्हणना की राजकारणा भितर एखाद्या विशिश्ट धर्मा बरोबर आसूं जाय, सगळ्यांक बरोबर घेवन वचूं जाय. सगळ्या, कारण राजकारण करता आसतना सगळ्या जाती धर्माच्या सगळ्या लोकांक घेवन फुडें वचूं जाय. पण विशिश्ट मतां मेळोवपाक लागून एका धर्माचो द्वेश करप हो राजकारणाच्या तत्वा भितर कितपत बसता हें म्हाकाय समजना. आनी तेका लागून हांवें पळयतालो, कारण तेंच्यांनी जय श्रीराम म्हणटकच ज्या तरेन थंयच्या कार्यकर्त्यांक ममता बॅनर्जी ज्या वेळार थंय मुख्यमंत्री आशिल्ली त्या वेळाचेर कशा पद्दतीन अरेस्ट केल्लें आसा हें आमी पळयल्लें आसा. आनी त्या लागून तेंच्यांनी प्रेस कॉन्फरन्साक जय श्रीराम म्हटलें म्हणून तें सगळें धुवन वचचें ना. तेंच्यांनी डिटेल, कारण तें कशें जालें, तेंच्यो ज्यो मोही कोण तरी नांवय म्हाका येना, ती खासदार कोण तरी हांगा आसा, ती कशी बीन स्टडी ती येता आनी तिणें कितें सांगिल्लें आहा तें उलयतना वयता. ती पार्श्वभूमी पळयना, कारण गेल्या फाटल्या आठवड्यान हांवें सांगिल्लें डबल ट्रॅकिंगच्या विशयाचेर 2010 ज्या वेळार रेल्वे मंत्री ममता बॅनर्जी आशिल्ली त्या वेळाचेरूच तिणें हो जो लोंडा टू वास्को ड गामा जो हे आशिल्लो रूट पास करून घेतिल्लो तो तेन्ना घेतिल्लो. पण तो आरोप करपाक लागले हांगा येवन अशें जाता, त्या गोश्टी सगळे सांगता. त्यामुळे तिका पार्श्वभूमी कितें आसा ही पयलीं समजून घेवंक जाय. त्यामुळे वयल्यान सकयल पर्यंत एकूच उडटा आनी तांकां दिसता की सगळी कडेन बॅनर लायले, पोस्टर लायले म्हणटकच गोंयचे लोक अट्रॅक्ट जातले आनी आमचे बरोबर येतले काय कितें हें दिसता. पण तें कांय जावचें ना, कारण ज्या तरेन दर आठवड्याक 2 वेळा ती वेस्ट बेंगॉलच्यान डायरेक्ट ट्रेन येता, 500-600 अशे लोक मोठ्या प्रमाणात तेंचे येतात हांगा प्रचाराक. कारण तांकां लक्षान येना गोंय हें धाकटें. एका मतदारसंघात एवरेज 25,000 ते 30,000 मतदार असतात आनी 40 ते 50 मॅक्झिमम बूथ असतात. आनी त्या वेळेर भायलो जर कोण आसत जाल्यार तो इमिडिएटली आयडेंटिफाय जाता. ज्या तरेन ते सगळे कडेन सुटत गेल्ले आसात हें गोंयकारांक आवडना, तें बुमरँग जातलें. आनी ताका लागून भारतीय जनता पार्टी आज कारण आमी ज्या तरेन MGP आमचेर आरोप करपाक लागिल्ले आसात ताका लागून तेचें क्लारिफिकेशन दिवपाक लागून आज आमी ठरयलें की आमी आज उलोवं जाय. कारण आमी तेंची युती तेणें तोडली म्हणून जेन्ना डिक्लेअर केलें आमी कांय उलोवना. पण आमचे उमेदवार आपले आमी पळयतात, हो आरोप जो आसा हो मुळान खोटो आरोप आसा, चुकीचो आरोप आसा. तांच्यांनी आपल्या उमेदवाराक सांबाळून दवरपाची जबाबदारी तांची आसा. आनी आमचे कडेन कोणें आयात करून घेवपाची कांय गरज ना. आमचे कडेन बरेचशे उमेदवार, आमच्याच कडेन थोडे एक्स्ट्रा उमेदवार आसात आनी ताका लागून तोय ती वाट पळयता. आमी कोणाक तिकीट दितकच आपल्याक मेळटलें काय कितें आमी तशें करनात. कारण ही निवडणूक ज्या वेळार येतात त्या वेळार ते सगळे तेचे उबे जातात. कारण तुमी जाय जाल्यार पळयात खंयच्या उमेदवार, हांव तेंचें नांव घेना, पण जो उमेदवार त्या मतदारसंघान आसा तो उमेदवार स्वताच्या कॅपेसिटीची मतां आसा म्हणून तो MGP अशें म्हणटा. हेची स्वताची जी ऑर्गनायझेशन म्हणून जी मतां आसा ती एकूय म्हाका दिसना. एक टायम आसलो कारण त्या वेळाचेर त्या पार्टीक एक वेगळे पद्दतीचे आसले. कारण गोंयांत ज्या पार्टीन बाबूसाहेब बांदोडकरांक सगळेच मानतात, आमीय मानतात. कारण ह्या गोंया भितर सुरवातीक तांच्यांनी जें राज्य केलें आनी तेंच्या संपूर्ण कारकिर्दीन जें राज्य जालें तें बऱ्या तरेचें तांच्यांनी केल्लें आसा. आनी म्हणून आमच्या सारके सगळे जाण शिकपाक उठले. कारण गांवां भितर तेंच्यांनी शाळा उब्यो केल्यो. बऱ्याचशा भागा भितर आमी पळयलें की व्हडले व्हडले प्रोजेक्ट तेंच्यांनी हाडले, तें काम केलें. पण तेंची जी हें आसा पळय ती परंपरा आज उरूना. आज ही प्रायवेट लिमिटेड आनी त्यामुळे तेंचें नांव घेवन जें कितें करपाक सोदता तें आज उरूना. आनी जें कितें थोडें तें उरिल्लें तें TMC बरोबर अलायन्स करतकच तें गेल्लें आसा अशें म्हाका दिसता. आनी ते बऱ्याचदा आरोप करतात की आमकां काडून उडयलें, आमकां काडलें म्हणून. कोणें कोणाक काडूना. 2019च्या निवडणुकांत म्हाका हांव मानता की 2017च्या निवडणुकी वेळार ज्या वेळार भारतीय जनता पार्टी 13 मेळ्ळे आनी फ्रॅक्चर मॅन्डेट त्या वेळार गोंयकारांनी दिली. आनी त्या वेळार त्या सगळ्यांनी मेळून मनोहर भाईक सांगलें की तुमी जर मुख्यमंत्री जातात जाल्यार आमी समर्थन दितात. तेंच्यांनी समर्थन दिलें, सगळें जालें. पण ज्या वेळार 2019 आमचे 2 काँग्रेसचे आमदार ज्या वेळार तेंच्यांनी राजिनामो दिलो आनी ते भारतीय जनता पार्टीन तांच्यांनी प्रवेश केलो आनी ताका लागून जें बाय इलेक्शन जालें त्या बाय इलेक्शना भितर जेन्ना तेणें राजिनामो दिवन आसलो जाल्यार त्या भागा भितर सुभाष शिरोडकरूच आमदार आसपाचो. कारण 5 वर्सांचो टर्म अजुनूय तोच उरपाचो. पण तेणें ज्या वेळाचेर रिजिग्नेशन दिलें त्या वेळाचेर त्या मतदारसंघा भितर भारतीय जनता पार्टीचो तोच उमेदवार आसतलो. हांच्यांनी आमच्या त्या मतदारसंघा भितर धवळीकर दुसरो बंदू जेणें प्रियोळ मतदारसंघ निवडणूक हारिल्लो दीपक बाब धवळीकर हाणें थंय उमेदवारी भरली MGPचेर. आनी आमी तांकां रिक्वेस्ट त्या वेळाचेर केलो की तुमी आमचे बरोबर अलायन्सान आसात, तूं आमचो उपमुख्यमंत्री, तूं मंत्रिमंडळ आमच्या सरकारांत तूं सहभागी आसा.
अशा वेळाचेर त्याच पार्टीचो तुजोच भाव महाराष्ट्रवादी गोमंतक पार्टीचो अध्यक्ष आसलो आणि त्याने जर त्या मतदारसंघात जर इलेक्शन लढयलें आसत जाल्यार आमकां सिरियसली विचार करचो पडटलो आनी म्हणून तांकां आमी रिक्वेस्ट केली की एक तर तुमी ताका राजिनामा दिवपाक सांगात आनी इंडिपेंडंट इलेक्शन कॉन्टेस्ट हांवें सांगिल्लें ताका ताणें ना म्हणून सांगलें हांवें सांगिल्लें स्वता हांव तेन्ना जनरल सेक्रेटरी पार्टीचो ताका इंडिपेंडंटली निवडणूक लडोवली भितरल्यान तुवें ताका सपोर्ट केलो आमकां कांय प्रॉब्लेम ना बट सरकारा बरोबर तुवें जर रावतलो आसत सरकारा भितर जर तूं उपमुख्यमंत्री पद भोगतलो आसत मंत्री पद भोगतलो आसत आनी सरकाराचो अलायन्स पार्टनर म्हणून जर तुजोच भाव आमच्याच कॅन्डिडेटा विरोधी जर उबो रावता आसत जाल्यार हें परवडपाचें ना आमकां हाचेर विचार करचो पडटलो आनी म्हणून त्या वेळार तेचें मंत्रीपद काडलें त्या वेळार आपल्याक काडलो म्हणून जें उलयता हें आसा क्लॅरिफिकेशन आनी ताका लागून भारतीय जनता पार्टी कोणाचेच उमेदवार पळयना प्रत्येकान आपले उमेदवार जाय जाल्यार बरें व्हडलें कुरूप लावचें गोदरेजच्या भितर दवरचें आमकां कांय प्रॉब्लेम ना आनी ताका लागून आपण जर कारण आमी ज्या वेळार एखादें जर शेती जर करता जाल्यार ती सांबाळपाचें काम आमचें न्ही अशें रस्त्यार सोडटात काय कितें आनी त्या वेळार आपल्याक विश्वास आसूं जाय आनी ताका लागून आज हांव हांगा मुद्दम सांगपाक सोदतां की आमचो कसलोच हाचेर घेना आनी जे अलायन्स तेणें केल्लें आसा हे अलायन्साक गोंयकारांचो अजिबात पाठिंबो ना गोंयकार आसत MGPचे वोटर आसत हे सगळे तेच्या फाटल्यान उबे रावतले काय कितें प्रश्न चिन्ह आसा आनी ताका लागून तें फ्रस्ट्रेशन तो अशा पद्दतीन करपाक सोदता तें तेणें करचें न्हय तितलें हांव ताका ह्या माध्यमांतल्यान सांगपाक सोदतां दुसरें आनी एक आसा की आज एक कुर्तोरी मतदारसंघा भितर मारेनो रिबेलो हो आज भारतीय जनता पार्टीक तांचो आज कुर्तोरी मतदारसंघा भितर जॉयन जावपाचो आसा तो पयलीं कुर्तोरी मतदारसंघा भितर झेडपी आशिल्लो आनी आतां तेची मिसेस जी आसा ती थंय झेडपी आसा तो आनी त्या भागांतले कांय पंच सरपंच हे आज भारतीय जनता पार्टीन प्रवेश करता आता फुडली इलेक्शना उमेदवार कोण मोरे आतां कशें आसा की उमेदवारी काय हांव हांगा डिक्लेअर करूं शकना पण पार्लिमेंटरी बोर्ड ठरयतलो कारण आमकां त्या मतदारसंघा भितर एक काम वाडोवपाक लागून आमच्या पार्टीची एक ताकद वाडोवपाक लागून ताचो डेफिनेटली फायदो जाता कारण बरीच वर्सां तो राजकारणा भितर आसा आनी एक बरो मनीस म्हणून तो सगळी भागा भितर परिचीत आसा सकाळच्यान आज एक बोवाळ चल्ला की रोहन कावंटे जॉयनिंग जाता कशें की हळूहळू वातावरण जावपाक लागिल्लें आसा की भारतीय जनता पार्टी परत एकदां बऱ्या तरेन स्वताच्या ताकदीचेर सत्तेर येतली कारण आमी थोडे दीस कशें जाल्लें की अलायन्साक लागून आमी कांय मुवमेंट आमचे बंद दवरिल्ले त्या कारण फाल्यां जाली जाल्यार मागीर अडचण नाका म्हणून त्यामुळे आमी फ्री जाले काम करपाक आमी काम चालू आसा आमकांय खबर आसली तें करचें ना त्यामुळे फुल स्विंगली करपाक सुरू केलें आनी बऱ्याच जाणांक दिसता की ज्या वेळाचेर सरकार येवपाक लागता अशा पार्टी बरोबर बरेच जाण रावतात आनी भारतीय जनता पार्टी राजकीय पार्टी आसा आनी ताका लागून कोणाचो प्रवेश आसत जाल्यार तांकां सदनीत वेलकम हे डेफिनेटली आसतलें आतां खंय त्या संदर्भांतलें म्हजें कांय उलोवप जावना आनी म्हाका कांय खबर ना तुम्ही वेलकम करता पूण वेलकम करता समाजाचो नाही हांवें तुका सांगलें हांव ताका स्पेसिफीक अशें म्हणना कारण कशें जाता की राजकीय पार्टी आसल्या कारणान फाल्यां आनी कोण तरी जॉयन जाता तूं म्हणटलो तुवें कोणाक घेना म्हणून सांगिल्लो त्यामुळे हांवें अशें म्हणलें त्या संदर्भात म्हजे कडेन कांय उलोवप जावना हांव कोणा कडेन उलोवना हांवें तुका सांगलें रिबेलो रिजायन जाले आनी ते पार्टीन जॉयन जातात इतलें हांवें तुका सांगिल्लें खुबशे तुमी म्हळें लोक भायल्यान येता पांचशी लोक आठवड्याक तर इलेक्शना वेळार कितें फ्रॉडुलंट हे जातले प्रॅक्टिसीस इलेक्शन कशें जाता जाता कशें की मेंटॅलिटी आमच्या गोंयकारांची वेगळी आसा गोंयान आमी जरी वेगवेगळ्या राजकीय पार्टीचे कार्यकर्ते आसले आसत जाल्यार आमी निवडणूक जाल्या नंतर आमी एकामेकाचे दुश्मन आसना एंड आमी ह्या पार्टींतले आमी एकामेकाचेर आमी राजकीय आरोप करता आसतले पण भायल्या फिल्डान भायर जर मेळत जाल्यार आमी सगळे फायनली मनीस प्रत्येकाचे वेगळे रिलेशन फ्रेंडशीप आसताच पण वेस्ट बेंगॉलान एक वेगळ्या पद्धतीचें राजकारण दबावाचें राजकारण आसा तुमकां हांव सिडी दाखोवपाक मेळटलें थंय तुमकां दाखयता कशा पद्दतीन निवडणुकीचो निकाल जाल्या नंतर कशा पद्दतीन जाळपोळ केल्या नंतर तें तुमकां हांव प्रत्यक्षीक दाखयता मुद्दम दाखयता तेची मेंटॅलिटी जी आसा ही मेंटॅलिटी बेजिकली खुनी मेंटॅलिटी ते कशें करतात की तो जर त्या पार्टीच्या कारण आज कशें जाला की मना विरोधी असून सुद्धा कांय लोकांक आपलो जीव वतलो आपल्याक मारतले म्हणून ते बाबडे वचून जॉयन जातात त्यांच्या बरोबर पांया पड्या घालून घेतात कारण कशें जाता तें राजकारण तेंच्यांनी जें करून दवरिल्लें आसा तें बुरशें राजकारण आसा आनी ताका लागून ज्या तरेन हें खूब मोठ्या प्रमाणात हांगा येता तेचेर कंट्रोल येवंक जाय कारण गोंया भितर आमच्या एका बुथांचेर 400 500 600 अशेंच मतदार आसतात आनी त्या भागा भितर गोंयचो एखादो डेफिनेटली राजकारणा भितर हांव सगळे पॉलिटिकल पार्टी फाल्यां ह्या मतदारसंघांतलो आतां आमी दुसऱ्या मतदारसंघा भितर गोंयान पयले
बाकीच्या राजकीय पार्टीचे गोंया भितरले आसा ते फिरपाक काय हरकत ना, कारण आमी गोंयकार सगळ्यांक एकमेकांक वळखता. पण ज्या तरेन मोठे लिडर हे डेफिनेटली येतले, प्रत्येक पार्टीचे वयचे. पी चिदंबरम आयला, आमचो सिटी रवी जे आसात, आमचो फडणवीस जे आसात, वेगवेगळे येवं जाय, काय हरकत ना. तेंचो एखादो राजकीय ममता बॅनर्जी आयली, प्रॉब्लेम ना. पण हे सगळ्या स्तरावयले जे लोक आसात, कारण ती बेजिकली वृत्तीच वेगळी आसा न्ही, त्यामुळे त्या लोकांक तेंच्यांनी हाडून हांगा जे कितें करपाचें चलयिल्लें आसा तें तेंच्यांनी करचें न्ही. तेतून वेगवेगळे गोश्टी जावपाक शकतात आनी ताका लागून ते लोकांकूय हानिकारक. पयली गोश्ट म्हणजे म्हाका दिसता शहरान आमचे गोंयकार कोणाक ते घरान घेवचे ना ही वेगळी गोश्ट आसा. पण विनाकारण अशें गांवांत भोंवून काय अर्थ ना. त्यामुळे राजकारण करता आसतना अशा भायल्या लोकांक मोठ्या संख्येन हांगा हाडले ते जावंक जायना. एक दोन एखादो प्रभारी वगैरे प्रत्येक राजकीय पार्टी हाडटा, तातूंत काय पण एका मुद्द्याचेर कितले लोक हाडून दवरले हें जावं जायना. ते जाले म्हणून मतां पडटा अशी न्ही, पण हांगासलें वातावरण जें आसा तें बिगडोवपाक शकता. ताका लागून तेच्या जाग्यार करपाक जायना अशें म्हाका दिसता. सर तुमकां दिसता हिंसाचार आनी वाडोवपाची कितें प्राणी आनी आसा? पळय कशें जाता, हांवें म्हणलें की गोंयच्या लोक हे आमचे शांत लोक. गोंयान आमी सगळें राजकारण करता, पण गोंयान इलेक्शन जाल्या नंतर एकामेकाक उडयलें, हें केलें, मारलें, कितें केलें अशें गोंयान जायना. गोंय वेगळ्या पद्दतीचें आसा. गोंया भितर खूब बॅनर लायले, पोस्टर लायले म्हणून लोक एट्रॅक्ट जाले आनी मतां मारली अशें जायना. गोंयच्या लोकांक, कारण एज्युकेटेड लोक आसात, गोंयच्या लोकांक खबर आसा की कितें बरोबर कितें चूक. कारण आज लोकांनी जज केल्लें आसा कोणा बरोबर तरी करप. हे ज्या पार्टीन हे TMCचें दुकान गोंयान आयलें, आम आदमी पार्टीचें दुकान आयलें, तो येता, तो कोण घोशणा करता, लोक विश्वास दवरतले काय कितें. गोंया लोकांक खबर आहा गोंयच्या की भारतीय जनता पार्टी केंद्रात कशा पद्दतीन राज्य करता, गोंयान पार्टी राज्य करता, आनी भारतीय जनता पार्टी ही हांगाच उरतली. काँग्रेस पार्टी आसतली हांगासर, पण काँग्रेस पार्टीची परिस्थिती बिकट जाली. इतले दीस वयरूय बिकट जाली, आतां आज हांगाय जाली न्ही. हांगा तेंच्या लिडराकूच तेंचेर विश्वास ना. आतां तांकां तेंचेर जर विश्वास नासत जाल्यार भलतो पारी लोक तेंचेर विश्वास कशे दवरतले. लोक मत मारून आपले लोक मत कित्याक पेट्यार करतले. त्यामुळे लोकांक ऑप्शन कितें आसा की भारतीय जनता पार्टी जी पार्टी केंद्रात काम करता, गोंयांत काम करता, स्थिर शासन दितली, ह्याच पार्टीक परत गोंया भितर लोक आपलो मॅन्डेट दितले, इतले म्हाका विश्वास आसा. एमजीचे काही उमेदवार तुमच्याकडे येवपाचे तो एक तिका म्हणून हांवें मुद्दम सांगलें की कोण ते तेणें सांग, हें आजूय तेणें दिलें पळय, मगो उमेदवारांची पळवापळी कोण करता पळवापळी, तेणें सांगचें न्ही. तुम्ही बिन संपर्कान खंयच्या संपर्कान कोणें तेणें सांगलें. तेणे बाबड्यान सांगलें पळय, प्रवीण आल्लेकरान म्हणलें की आपल्याक हेणें TMC बरोबर अलायन्स केलें, जालें अडचण कितें, हेणें अलायन्स केली पळय ती बाकीच्या उमेदवारांक मान्य ना. त्या उमेदवारांचें म्हणणें कितें आसा की आमी जे आसा ते आमी स्वताचे आसा, आमची स्वताची ताकद, तेची ताकद न्ही म्हणटा ते. त्यामुळे त्याने तांकां कन्सल्टूच करिनासतना जर कोणा कडेन अलायन्स मारलें जाल्यार मागीर तेंची अडचण न्ही रे. लोक तांकां प्रश्न विचारता. प्रवीण आल्लेकरान आज दिले न्ही, तृणमूल काँग्रेस सोबतच्या युतीबाबत कार्यकर्त्यांच्या मनात प्रश्न होते, यामुळेच नेते सुदीन ढवळीकर यांना बोलावले होते. आता हे त्याचं स्टेटमेंट, म्हजो न्ही. आता हो जर स्टेटमेंट तो दिता, हातून हो दिता अशें बाकीचे उलयतले न्ही रे. त्या मतदारसंघा भितर जे उमेदवार आसात, आता तो आसा कोण प्रवीण, हेची स्वताची ताकद न्ही ती. दुसरी कडेन कोण त्याचो आसा जी तेची स्वताची ताकद दिसता, आनी खंयचो तरी आनी कोण. त्यामुळे ते थंय आपापूण ते अस्वस्थ आसात आनी त्यामुळे हो तेंची अस्वस्थता आमचेर काडपाक सोदता. कोणाक आमी पळोवप, कोणें सांगचें की आमी कोणाक फोन केला म्हणून. उगीच पळवा पळवी, कित्याक जाय पळवा पळवी करपाक, आमचे उमेदवार ना तर पळवा पळवी करपाक. त्यामुळे तेणे म्हणून हांव म्हणटा न्ही की तेणे आपल्या स्वताचें उमेदवारांचें संरक्षण स्वता करचें. हें करपाक लागून ती अस्वस्थता आमचेर काडची न्ही. नाजाल्यार आमकां तरी विचारपाक जाय न्ही, तुमी सोड, आपल्याक तुमी एक सजेस्ट करा कोणा बरोबर युती करची काय म्हणून. आमी तरी सांगपाचें ह्या मनशा बरोबर युती केली जाल्यार तुजें सगळें स्वस्थ उरपाचें म्हणून. आमचे बरोबर नाका, गरज ना, आमकां इच्छा ना तुजी. लोकांक जाय म्हणून आमची इच्छा आसली. आतां तुका इच्छा जर नासत आमचे बरोबर जाल्यार तुवें आमकां कन्सल्ट करपाचें. तुमचे बरोबर युती ना आपली. कोण दुसरो सांगता जाल्यार सजेस्ट करा, हांव सजेस्ट करपाचो, बरो सजेस्ट करपाचो, सो दॅट ही पळवापळीचो प्रश्न येवचो नासलो न्ही. त्यामुळे तेणे आमकां विचार कितें करपाचें. दुसरे कोणाक सजेस्ट करताले हरशीं कडेन जाल्यार कितें म्हणटालो तुम्ही म्हणलें तुम्ही सजेस्ट करताले म्हणून सांगलें जाल्यार तुमी कोणाक करता आता सजेस्ट? तेणे सोडले न्ही ते, आतां न्ही करून फायदो ना. आतां तेणे जर सांगिल्लें हांवें डेफिनेटली सजेस्ट करपाचो, पण आतां हांव सांगपाक शकना कोण सजेस्ट करपाचो. पण त्याचे पर्सनल मॅटर कशें न्हू त्याच्या पार्टी भितर. बरें, पण तेणे पर्सनल मॅटर आमचेर काडचें न्ही. आमी काय म्हणना. तेणे ज्या दीस डिक्लेअर केली युती, हांवें एक शब्दान सुद्दां प्रेस कॉन्फरन्स घेवना. हांव आज प्रेस कित्याक घेता, डेली त्यो बातम्यो येतात की तांकां आमी पकडून व्हरता, तेंची पळवाट पळवी करता. म्हणजे कितें जाता ह्या परत परत एखादी गोश्ट जर परत परत जर कोणें उलयली जाल्यार पब्लीक परसेप्शन कितें क्रिएट जाता की केस जे BJP वाले तांकां करपाक सोदता.
म्हणून म्हाका एक क्लॅरिफाय करचें पडलें जाल्यार हांव क्लॅरिफाय करचो नासलो आनी एक प्रश्न जाल्यार आमचेर येता न्ही तें गरज नासतना आपण थोडे त्यांचे जे निश्चित उमेदवार ते तुमच्या लिडरांक सुद्धा मिळाले तूं म्हाका एक तरी नांव सांग जे तेंचे म्हणून सांगता पळय ते तूं नांव सांग मागीर हांव तूं कितें तकलेन आहा तें म्हाकाय खबर आसा हांव क्लॅरिफाय करता तरणाटे तुज्या तोंडान म्हाका सांग ह्या उमेदवारान तेंचे आमी पळयले म्हणून हांव मागीर क्लॅरिफाय करता तरणाटे एक प्रश्न आसा मोठ्या प्रमाणात जेन्ना दुसरे पार्टीतले मनीस तुमचे पार्टीन येतले न्ही तेन्ना तुमची पार्टी डायल्यूट जावची ना कित्याक तुमचे पार्टीचे पार्टी ऑफ कितें डिफरन्स म्हणटा तुमी एक जाले आनी दुसरे म्हणजे दुसरे पार्टीचे जेन्ना तुमी लिडर हाडटा तेन्ना तुमची पार्टीचे एक मनीस भायर पडटा फॉर एक्झाम्पल आतां दिवपाक जाल्यार मांद्रेचे एक्झाम्पल दिवपाक जातलें आनी खूब आसात काणकोणचे एक्झाम्पल फाटीं पळयला सो तुमच्याच मनीस भायर पडटा अशें तुका दिसना आनी पार्टी डायल्यूट जायना विचारसरणीचे परिणाम जायना ते पार्टीचे कशें आसा की पळय आमी ज्या भागा भितर आमी घेतले कशें आसा गोंया भितर आमी 29 मतदारसंघांनी केन्ना ना केन्ना तरी जिखिल्ले आसा 29 मतदारसंघांना अशे जिखले आनी मागीर आमी घेतले ते म्हणिना हांव पण असे मतदारसंघ असतात की ज्या भागा भितर आमी केन्ना जिखूना असे 11 मतदारसंघ आसात आता एखादो आमी कुर्तोरी घेतलो तेका कुर्तोरी आमी जिखूना गेले समज जर त्याची फर्स्ट लावन जिंकले असत जाल्यार डेफिनेटली ताचो फायदो आसा फोंडा मतदारसंघात आमी जिखून आली कारण कितें आसा की कांय मतदारसंघा भितर जिखूना त्या मतदारसंघा भितर आमी भरपूर प्रयोग करून करून पळयले जायना न्ही त्यामुळे आनी एडिशनल जर ताकद लागता आसत आनी ताच्या भितर जिखता आसत जाल्यार जिखपाक जाय What's about Saligam? कशें आसता की एक गोष्ट आसा पळय इट इज अ इमिजिएट थोडेशें रिएक्शन आसता म्हाका दिसता की येणाऱ्या दिसांनी सगळे विशय सोंपतले थंय आनी भारतीय जनता पार्टीचे सगळे मिळून त्या मतदारसंघा भितर आमचे उमेदवार जो कोण आमी ठरयतले तो निवडून टीएमसी मुळे वोट डिवायडिंग जाता अशें दिसता तुमकां पळय कशें जाता की वेगवेगळे पार्टी गोंयांत आयिल्ले आसा आनी आमी आमचें राजकारण करता आसतना डिविजन जातलें आनी आमकां भितरल्यान कितें मेळटलें ह्या हाचेर आमी वचना पण डेफिनेटली डिविजन हें जातलें पण आमचें जें आसा आमी करता आसतना आमी स्वताच्या ताकदीचेर निवडून येवं जाय त्या हातूंतल्यान आमी जिखूं जाय अशा पद्दतीन आमी काम करता कितले जाण तुमच्या पार्टीन येयल्या कितले जाण तुमकडे आसा तुमकां कोणाची भिरांत आसा कित्याक लागून म्हणटा ना हे पार्टी येत आसा ह्या ते आनी सगळे कशें आसा पळय पार्टी जरी आयल्यो आसत जाल्यार भारतीय जनता पार्टी ही ऑल इंडियाचे तुवें जर पळयली आसत जाल्यार ज्या भागा भितर 90% 85% मायनॉरिटी आसा त्या भागा भितर आमी राज्य करता नागालँड आसत मेघालय मणिपूर अरुणाचल प्रदेश ह्याय स्टेटी भितर आमी आज राज्य करतात त्यामुळे आमचेर इतले आरोप कितें करताले हे फक्त काय ना मायनॉरिटींक हे करतले ते हे जो भंय दीस घालताले पळय तो भंय आज येयल्लो आसा त्यामुळे तोय भंय कोणाक म्हणून कारण आमचे कडेनूय ते राज्य आसात नॉर्थ इस्टाकूय आमी सरकारान आसात कारण देशा भितर आज नंबर 1 पॉलिटिकल पार्टी जगातली नंबर 1 पॉलिटिकल पार्टी भारतीय जनता पार्टी इन द बाय वे ऑफ प्रायमरी मेंबरशीप पळयली जाल्यार आनी त्यामुळे पार्टी जेन्ना व्हडली जाता ती व्हडली पार्टी जाता आसतना सगळ्यांक वांगडा घेवन फुडें फुडें वचतूच व्हडली जातली तेज्या पार्टी तूं कशें आसा की हांव मानता की 1994 आसत 94 आमचे 4 आमदार आयले 2099 10 जाण आयले 2002 आमी 17 आयले ते सगळे पार्टीच्या हातूंतल्यानूच हळूहळू व्हडले जाल्लेच जाल्ले न्ही 2007 आमी परतून 14चेर आयले आनी 2012 आमी 21 आयले 12 जेन्ना आमी 21 आयले त्या वेळाचेर आमी सगळे आमचेच कार्यकर्त्यांकूच तिकेटी दिले आनी व्हडले जाले अशें न्ही 13 तिकेटी आमी नवीन घेतिल्ले न्ही त्या वेळाचेर नवीन दिले 13 त्या वेळाचेर आमचे वेगवेगळे अशें दिसता की बीजेपी आपल्या काडाराचेर विश्वास ना तूं अशें उलयना तुका पळया एक गोश्ट आसा तुवें अशें कित्याक म्हणटा पार्टी जेन्ना व्हड जाता त्या वेळाचेर तुका सगळ्या वांगडा घेवन वचूं जाय अशें म्हणटा न्ही पार्टी कॅडर वयर सुद्दां त्या वेळाचेर राज्य करता कॅडर जरी हें आसता पार्टीचो नवीन जरी लोक घेतिल्ले आसत जाल्यार पार्टी जो ध्येय धोरण आसा तेच्या भायर वचूना न्ही ते करतूच फुडें गेल्या न्ही आज देशा भितर ते केन्ना चिंतिल्ले 317 कलम जम्मू काश्मीरच्या काडटले म्हण कोणाक विश्वास पडटालो राम मंदिराचो विशय इतल्या पद्दतीन सॉल्व जातलो हें कोणी चिंतिल्लें सिटीजनशीप अमेंडमेंट एक्ट हो पास जातलो कोणी चिंतिल्लें ट्रिपल तलाक सारकेलो कायदो जातलो कोणी चिंतिल्लें हांव सादी उदाहरणां दितां ही उदाहरणां सत्य जाली ही सत्य कशी जाली केंद्राक एक स्पेसिफिक गजाल सांगता सांग. हांव दत्तप्रसाद कोलकर जो मनीस केदाराक सांगतालो तूं फुडें सर मागीर रुपेशाक सांगतालो तूं फुडें सर लास्टाक हाडलो जयेशाक दिलीपाक मेळटा दिलीपाक फुडें ना, I don't get it. लास्टाक हाडलो जयेशाक आतां ते तिगूय जाण ना ना इट इज नॉट दॅट पळया कशें आसता आमी सगळे पार्टीचे काम करपी कार्यकर्ते आमचें ध्येय कितें आसता आमी सगळे कार्यकर्ते काम करतना सेल्फलेसनेस काम करता आमी अशें म्हणनात न्ही
आम्ही एखाद्या मतदारसंघा भितर ज्या वेळाचेर प्रभारी म्हणून काम करतात डेफिनेटली ते खंयचें कार्य फुडें व्हरपाक जाय म्हणून काम करतात तूं फुडें सर इट डजंट मीन तूं कॅन्डिडेट म्हण हांवूय कोणाक सांगपाक शकना ते आसतात न्ही ते काम करपाक जाय प्रत्येक मतदारसंघात कोणें तरी इनिशिएटीव घेवची पडटा ज्या मतदारसंघा भितर आमदार ना थंयच्या प्रमुख कार्यकर्त्याक डेफिनेटली सांगचें पडटा तुवें हें मातशें लीड करून फुडें वचचें पडटलें इट डजंट मीन की फुडें घेवन वचप म्हणजे तूं उमेदवार अशें आसना न्ही उमेदवार म्हणूनच तुवें फुडें वचूं जाय अशें आसना ज्या भागा भितर आमदार आसा तो लीड करता एखाद्या मतदारसंघा भितर आमदार जर नासत जाल्यार त्या मतदारसंघाची जबाबदारी थंयच्या प्रमुख कार्यकर्त्यांक घेवपाक जाय आनी अशें म्हणिना पळय इट इज लायक तुवें घेतना पॉझिटिव्ह अशें घे 2012च्या निवडणुकी भितर जुई मतदारसंघात म्हाका तिकीट दिली त्या वेळाचेर नवीन हाडलो न्ही त्या वेळाचेर किरण कानोडकराक पार्टीन तिकीट दिली 2017 हाडल्या नंतर परत तो गेलो पण पार्टीचें काम उरलें आसा न्ही रे काम अशें त्यामुळे भारतीय जनता पार्टी भितर निवडणुकीक तूं उबो रावलो म्हणजे तूं किंग म्हणजे तुका रिस्पेक्ट नाजाल्यार रिस्पेक्ट ना अशें आसा भारतीय जनता पार्टी भितर जितलो उमेदवार निवडून आयिल्ल्या मनशाक जितलो रिस्पेक्ट दितात तितलोच ऑर्गनायझेशनान काम करपी मनशाक तितलो रिस्पेक्ट मेळटा पण हे मागच्या सुधीर कांदोळकरांची घर वापसी झाली ना अजून पळया आता पळय तूं एक म्हाका सांगता की तुमी नवे घेतात तूच म्हाका विचारता घर वापसी कांय कडेन जे लोक आयिल्ले आसा ते पार्टीचेच लोक आसात न्ही हे आमी मानूया न्ही तूं दोनूय टाइम पासाक काय गेले तुवें चिंतू जाय ना की पण तें खरी करूं गजाल जाय ती न्ही पार्टी इन टॉक्स विथ सुधीर ना म्हजे कडेन तशें काय ना हांवें सांगिल्ल्या नंतर हांवें सांगलें कारण हांव प्रदेश अध्यक्ष हांव अशें घुमोवन सांगूंक शकना हांव येस की नो दोना भितरले एक गोश्टी हांवें तुका सांगलें रिबोलो मादिनो रिबोलो येता म्हणून सांगलें म्हाका जर म्हजें जर डिस्कस आनी एक गोश्ट आसा भारतीय जनता पार्टीच्या भितर कोणाक घेवपाचो आसत कितें आसत जाल्यार तो प्रदेश अध्यक्ष काँग्रेसी भशेन आमचें न्हय म्हणून तुका आजूय कळ्ळें म्हाका दिसता काँग्रेसीन एलायन्स केली गोवा फॉरवर्ड बरोबर विदाउट थंयचो अध्यक्ष त्यामुळे एकटो सांगता की एलायन्स दुसरो म्हणटा आमी काय ना एलायन्स ना सीट शेअरिंग तिसरो म्हणटा तेणे भितर काम वेगवेगळे आसा न्ही भारतीय जनता पार्टी तशी करची ना न्ही आमी जें कितें सांगतले फॅक्ट लिस्ट केन्ना येता लिस्ट आमचे इलेक्शन डिक्लेअर जाता इमिडिएटली लिस्ट दिता Yesterday, Congress had an allegation on you that you and Modi are trying to save the minister who is involved in the sex scandal. हांव त्या म्हजेर कोणें एलिगेशन केलें काँग्रेसीन तेणें एलिगेशन केलें ताका म्हजें अजुनूय सांगप आसा तेणें तेचें कोणाचें तें नांव सांगचें कंप्लेंट फायल करची इमिडिएटली एक्शन मुख्यमंत्री घेतलो हें अजुनूय हांव काय ना पळय कोणें पळय हांव ताका अजुनूय सांगता लेटर तेणी कंप्लेंट करता हांव अजुनूय तेचेर म्हजेर एलिगेशन करपाचो प्रश्नच येना हांव ताका अजुनूय सांगपाक सोदतां तुमच्या माध्यमांतल्यान हें तेणें आयकचें तेणें त्या मनशाचें नांव सांगचें तेचेर कंप्लेंट फायल कोणें ती करची आनी मागीर तुमी म्हाका प्रश्न विचारात तशेंच जाता तो पॉलिटिकल एखाद्याचेर तूं जेन्ना सुमोटो म्हणटा बरोबर कारण कितें आसा तेणें जर तेचे कडेन तो म्हणटा आपले कडेन सगळो प्रूफ आसा ती न्ही रे कित्याक दवरला ती आनी एकदां कर कंप्लेंट मागीर पळोवया ते सीएमाक खबर आसा म्हणटा हेची सगळी अरे खबर आसा खूब लोकांक न्ही खूब लोकांक खबर आसा येनाका न्ही तुवें सांगूंक जाय न्ही हो मनीस म्हणून अशें वयल्या 2017 एमजे अकबराचेर कंप्लेंट जायना आसतना मोदीन ताका द्या म्हणून सांगलें हें पळय हांवें तुका V2 एलिगेशन पूण जेन्ना हें अशें जालें गिरीश चोडणकरान जेन्ना एखादो पर्सनल एखाद्याचेर आरोप करता त्या आरोपाचेर हांव कोणाचेर हाचेर खंडन करना किंवा कोणाक प्रोटेक्ट करना म्हणजे सादें सिंपल आसा जेन्ना आरोप केल्लो आसा तेणें त्या मनशाचें नांव सांगचें जेचेर कोणाचेर अन्याय जाला तेणें कंप्लेंट फायल करची आनी ही जर करतकच जर समजा मुख्यमंत्र्यान तेंचेर जर एक्शन घेतली आसत जाल्यार हांव डेफिनेटली जर म्हाका प्रश्न विचारात जे दीस एलिगेशन जातलें त्या वेळाचेर इमिडिएटली म्हणजे एलिगेशन इन द सेन्स तेणी कंप्लेंट करूं जाय तेणे तरी एटलीस्ट कंप्लेंट करूं जाय तुमकां खबर नांव कोण ना म्हाका खबर ना तर दुसरे कडेन गिरीशान एक कमेंट्स दिली की जी बीजेपीन वयता लिडर्स तुमकां हे दाखयता मरे प्रेझेंटेशन 2 मिनटां पळयात सर ते सोपतेचे एलिगेशन केला तेंची पर्सनल एलिगेशन कितले म्हणून उत्तर दिवं तेंच्यांनी ना तुमचे कंप्लेंट केली मिनिस्टराचे हे केला हांव पर्सनल कोणाचेर उलयना पुरो थँक्यू थँक्यू